नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या खबरापत्रांत येवकार. सगळ्यांत पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. कॅसिनो बाबतीत चडशा नियमांची बांदणी पुराय, रोखडीच जातली अंमलबजावणी, मुख्यमंत्र्यांनी दिल्या माहिती. किसान मित्र येवजणेन काय बदल, येवजणे खाला आता थळाव्या लोकांपैकी एकाक किसान म्हूण करतले नियुक्त, मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांची घोषणा. कळंगुटे पुलीस स्थानकावेल्या सगळ्या पुलिसांची बदली करपाची आमदार मायकल लोबोची मागणी, बदली केली ना जाल्यार उपोशणाक बसपाची दिल्या शिटकावणी. आता खबरो विस्तारान. कॅसिनो बाबतीत चडशा नियमांची बांदणी पुराय जाल्या आनी रोखडीच ताची अंमलबजावणी जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी दिल्या. तशेंच जुगार आयुक्ताची नियुक्ती केल्या उपरांत जुगार आयुक्तान नेमिल्ल्या कायद्या खाला गोंयच्या खंयच्याच मनशाक कॅसिनोत प्रवेश मेळचो ना. कॅसिनोत वचपी प्रत्येकाक आपूण पर्यटक आशिल्ल्याची वळख पटोवन दिवची पडटली अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी मुखार दिल्या. परवरेच्यान संजय मुनालीचो रिपोर्ट. There is a provision for a gambling commissioner. Initially we may appoint collector, but there will be first of all Goan person will not be able to enter with that rules. Goan person. Gaming person. You will have to show some proof of being a tourist, like hotel, accommodation stay. आता गोयकार कोण वचून हॉटेलान रावलो आणि मागीर काडले ऑल कझिनोज लँड एज पासपोर्ट लँड एज वेल एज ऑफशोर तो पोर्तुगीज पासपोर्ट पण एंट्री except any tourist is who comes from outside and can prove through certain documents like passport where his address is outside Goa, a driving license where his address is outside Goa, his government issued any type of identity including bank identity. There will be certain parameters under which he can, if his address is shown outside Goa, he will be permitted. किसान मित्रा नियुक्त करपाक शेतकार संघ फुडाकार घेना म्हूण किसान मित्रा येवजणेन काय बदल केल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी दिल्या. ह्या येवजणे खाला आता थळाव्या लोकांपैकी एकाक किसान म्हूण नियुक्त करतले. किसान मित्रा हो शेतकी खाते आनी शेतकरी हांच्या मदलो मध्यस्थी म्हूण कार्यरत आसतलो अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. परवरेच्यान संजय मोनालीचो रिपोर्ट. We are trying to get people through Farmers Club, but it has been found that no one comes forward. So that has been modified to take people from the local area on contract. So the scheme will now start. किसान मित्र म्हणजे कल्पना अशी आहा की फार्मर्सांक वेगवेगळ्यो बेनिफिट सरकाराचे घेवपाक अडचणी येता कारण तांकां फॉर्म भरपाक कळना. Many times they don't know what are the documents to be attached, how the procedure goes, and department falls short because the department can't go to every farmer. So we intermediary manish म्हणून we have decided to engage Kisan Mitra who will assist farmers to fill in the forms and make the claims. Plus will give them information about various schemes of the department. He is not an employee, but farmers club are responsible astalo and will basically be engaged after taking their consultation also. SP सोडलो जाल्यार कळंगुटे पुलीस स्थानकावेले सगळे पुलीस हफ्ते घेतात असो आरोप कळंगुटेचे आमदार मायकल लोबो हांणी केला आनी ह्या पुलीस स्थानकावेल्या सगळ्या पुलिसांची बदली करची अशी मागणी तांणी केल्या. जर ह्या पुलिसांची बदली केली ना जाल्यार उपोशणाक बसतले अशी शिटकावणी आमदार मायकल लोबो हांणी मुखार दिल्या. कळंगुटेच्यान गौतम शिरोडकराचो हो रिपोर्ट. कालंगूट पुलीस स्टेशनार कोण वसत बसून जाल्यार रिपोर्ट करपाक जाल्यार तेजे मिसिंग रिपोर्ट दिता. आय हॅव सीन 7 to 8 मिसिंग रिपोर्ट्स फॉर द लास्ट 1 week that the bag is missing on near Bandodkar statue, that the bag is missing at Baga. What is this? What is the meaning of missing? It is a theft. Somebody has snatched it. Somebody has shown a knife and taken away the gold and the belongings. What is going on? Are you all not going to give security to the tourist? One side you all are inviting the tourist. Goa is safe, Goa is heaven, Goa is this, and police cannot provide simple security to the tourist. This is not right. The SP is doing a good job, but down the line जे staff हा
तांकां कांयच रिस्पॉन्सिबिलिटी ते घेवपाक सोदिना. ते आपले खाली कलेक्शनाचीच रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या तेंच्यांनी फूल स्विंग. रायट फ्रॉम शिकेरीम टू बागा फूल कलेक्शन ओनली इज गोइंग ऑन, फूल करप्शन. सो इमिडिएटली तेचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. हेंकां रिशफल करपाची गरज आहा. एकट्याक रिशफल केल्यार जायना. एंटायर station, at least 70 to 80% people have to be reshuffled. And I will demand this with the Chief Minister today. The crime is under control in the villages. It could be in my coastal belt. Crime is not under control. It's totally seen on record that coastal belt police stations are not acting on drugs. जाऊ ते कलांगूट पुलिसान 1000 ड्रग्स धरला माहिती. ते 2 मिनटांनी बेल जाता तेजे, 2च मिनटांनी, बिकॉज इट इज अ स्मॉल क्वांटिटी वेर द बिग शार्क्स आर जस्ट लेफ्ट. Narcotics Control Bureau is doing a good job. Why can't Coastal Belt Police Station, who has all the information, who are the sellers and who are the buyers? If Kalangut Police Station staff is not getting reshuffled, we are sitting on hunger strike. Simple. खंय बसतले? वी म्हणजे आमचे कलांगूट ब्लॉक जे आहा पळय ते बीजेपीचे, आम्ही हांगा स्ट्रायकार बसतले. खंय बसतले? रिशफल जावंकूच जाय. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली, त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and Mugg cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. Hey, why are you so gloomy? Array, getting mad to locate what to give to my parents. I had to give my insurance premium this month, so the budget is also limited. No problem, dear. You're probably not following the newspapers. Why? What happened? What's special in the newspaper? It's emotions, emotions and only emotion. An exclusive new brand store with all imported gift items, glassware, novelties, home decor, etc. They are even running Christmas and New Year bonanza up to 5th of January 2014.
First time in Goa. You get 10% discount on any purchase. Get an assured suit length of kitchenware on any purchase over rupees 2000 only. You get a complimentary dining voucher for 2 packs worth rupees 1000. Last but not the least, you get a chance to win a lottery for 2 to Bangkok. Don't you feel it's one-stop location for all your needs? Can you take me there now only? Let's go. Correctly said, it's the first time in Goa. Just unbelievable and awesome. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत येवकार 2017 जावपी 17 वर्सां सकयल्ल्या फुटबॉल विश्वचषक सर्तीक लागून गोंय राज्याचो विचार जावपाची शक्यता आसा, पूण आपूण हाजेर शिक्कामोर्तब जावंक ना अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी दिल्या. मात ह्या सर्तीत कांय अटीक विधिमंडळान मान्यताय दिल्या अशें तांणी मुखार सांगलां. परवरेच्यान संजय मोनालीचो हो रिपोर्ट. U17 फुटबॉल वर्ल्ड कप हाज्या खातीर the cabinet has given the approval for all the undertakings that are required. Goa is one of the site. It's not final, but we are staking claim for under 17 football world cup venue म्हणून. तांकां ते काही हे लागता, assurances लागता. One assurance is like, for example, there will be no entertainment tax on the ticket. Then all security provisions will be made. All those kind of things. Cabinet has approved it. So with that, our stake can be completed. Schedule म्हाका दिसता 2016 का. अखिल बस धनी संघटनेचे सरचिटणीस सुदीप तामणकार हांणी केल्ले आरोप चुकीचे आसात अशें आमदार निलेश काब्राल हांणी सांगलां. तामणकाराक काय काम धंदो ना आनी हाका लागून तो आपले पाय ओडपाचो यत्न करता अशें निलेश काब्राल हांणी मुखार म्हणलां. आज पळय काल स्टेटमेंट तो कोण सुदीप तामणकर तो कोणाकूच नाका. काँग्रेसीनूय भायर उडयल्लो, कांय अर्थ नासलेलो मनशान. एक्चुली जेन्ना हांव बस ओनर म्हणून आतां म्हाका दिसता 10-15 वर्सां जालीं, 13-15 वर्सां जातलीं हांव बस ओनर म्हणून आसा. म्हजे कडेन बसी ऑलमोस्ट 8-9 बसी आसा आनी रुटावली बसी आहा प्लस म्हजे कमर्शियल यूज म्हणजे ट्युरिस्ट परमीट बसी आसा. तेन्ना म्हजी एक बस जी पोरणी जाली म्हणजे 15 वर्सांची जाली. ऑक्टोबरान हांवें नॉन यूज बस म्हणून हांवें म्हजो आरसी बूक सगळे RTOन सबमीट केल्लें आसा, रिकॉर्ड आसा. आनी ती नॉन यूज बस जातरी ती बस एक जाग्यार दवरले कडेन नोव्हेंबरान ती बस मिसींग जाली. ती कंप्लेन रजिस्टर केल्ली आसा. आतां कितें जालां तेका म्हजें कांय गोवोरमेंटान हांवें कांय सबसिडी क्लेम करूं ना, हांवें गोवोरमेंटा कडेन कांय पयशे मागूंक ना. जाल्यार हो कसलें एलिगेशन म्हजें करता म्हाका खबर ना. आनी म्हाका दिसता तेका आतां अजेंडाच मेळना आनी तो ती पिशा मशीन कोण भोंवता पळय तशें आतां भोगपाक लागला आनी तेजेर तेका कांयच सोक्सपोक्स जायना म्हूण तो आतां विटेला. आनी म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की जी गोश्टी तो सांगूंक सोदता ती म्हाका स्वता कांय कळना जाल्यार लोकांक कितें कळटलें. तितून जेन्ना म्हजी पोरणी बसी म्हाका कडेन टोटल 9 बसी आसा. 9 बसींतली ती एक बस नॉन यूज म्हणून हांवें ऑक्टोबरान दिल्ली आसा. जाल्यार तेका कितें त्रास जाले म्हाका खबर ना. हांवें कांय सबसिडी क्लेम करूं ना गोवोरमेंटा कडेन, हांवें कांय करूं ना. टॅक्स म्हजो अप टू डेट मार्च पासून भरलेलो आसा, इन्शुरन्स भरलेले आसा, पॅसेंजर टॅक्स भरलेलो आसा. टोटल सगळे म्हजे अप टू डेट डॉक्युमेंट आसतना तर कसलो तो कितें सांगूंक करता म्हाका कांयच कळना. पणजे मार्केटांतल्या दुकानां सामकार केल्ल्या अतिक्रमणाचेर पणजे महानगरपालिकेन कारवाय केली. ह्यान फुडें अशा तरेची अतिक्रमणां आमी सोसून घेवपाचे ना आनी कोणाकूच सोडपाचे ना अशें महापौर सुरेंद्र फुर्ताद हांणी सांगलां. पणजेच्यान संजय मोनालीचो रिपोर्ट. काल सांजे डिसायड केले
न्यू इयराक न्यू झाडू गमले न्हू हे 3 दीस ड्रायव्ह मार्केटान जातले आमी कोणाक आयकपाक ना आमची प्रॉपर्टी कोण हे प्रॉपर्टीन वायलेट करता आमी ओगी रावचे ना तुमी आतां पयलें कितें तें हांव नगो पणजेकार कशें हांगा येताले ते हांगा गू आसा सगळें आसा गू मॅट सगळें हांगा पळय तुमी पळयात मरे काडा टीव्हीतले हांव नगो आमचे पणजेचे लोक कशें हांगा शॉपिंगाक येताले ते हिंगा डिजीज बी सगळें जावंक शकता फाटीं 7-8 वर्सां पयलीं कोणें केलें तें म्हाका खबर ना पण आतां आमी पळय पॅनल आसा न्हू न्यू ब्रूम हांवें तेका एश्युरन्स केलें हांगा आमी टायल्स घालतले आनी वयर आमी पावसाक लागून आमी ते पोन्यो घालतलो आनी आमी फूल आमचे पावर आमचे मार्केट चेअरमॅन मिलिंद शिरोडकाराक दिला तो डेली येवन हांगा पळयता ते आयज सावन आमचे पळय इन्स्पेक्टर आहा न्हू तेमचे वर्दीक इतको पावर आसतलो पळया तुमी काल आमी एक 5 स्टार हॉटेलाक 1,95,000 फायन भरूंक दिला कित्याक बिचार आमचे परमिशन घेवन आसतना तेमी न्यू इयर डान्स केल्लो जेन्ना म्हाजे नोंदणी काडले आमी आमचे इन्स्पेक्टर गेले आनी आमी तेमकां सांगलें आमी बंद करता नाल्यार आमचे पयशे फारीक कर 3,500 स्क्वेअर मिटर्स लँड एक 5 स्टार हॉटेलान एक्वायर केल्ली बिचार बीच बंद केल्लो लोकांक जॉगिंग वचपाक जायनाले जेन्ना म्हाजे नोंदणी काडले इमिजिएटली आमचे इन्स्पेक्टर गेले आनी इन्स्पेक्टरांनी बरें काम केलें कितें तुमकां कितें जाय म्हाज्या कडसून आतां हे तुमचे ते मोडपाक गेले तुमकां कितें मोडपाक येवंक ना ते मोडपाक येवंक ना हांव तेंचे मोडपाची क्लेम करिना ते हांगा गार्बेज लिफ्ट करपाक आयला तांकां सांगलें आमी तुमी गार्बेज लिफ्ट करा आमी तुमकां सहकार्य करता ही जी शेड आसा ती नव्या मार्केटाची शेड न्हय नव्या मार्केट वयता जाल्यार ही ओल्ड शेड आहा तशी आसा कितें आनी तेका प्रोहिबिशन काय ना उदकाचें काय वचपाचें काय ना पत्रे फुटलेले आसा उदक पावसान सगळें भितर येता सगळें येता हांगासर ह्या मार्केटाचें सगळें उदक हांगा पडटा आमी कितें म्हणटाले हांगा तुमी सकयल कचरो काडा पण जी शेड वयली आसा ती काडीतना आमकां त्रास जाताले कित्याक हांगा तेका आनी काय प्रोविजन ना बरें तेजे मार्केटाचे सगळे जे पत्रे आसा न्हय ते कितके 30-35 वर्सांचे पत्रे ताका एक पत्र्याक शेडीक सगळे बुराक पडलेले आसा सगळें उदक बिदक गळटा वयर तुमी वयर तेजेर कॅमेरा घोडोवचो सगळें प्लास्टीक घालून आमी ते धापून दंडपणां करता हे आमी सांगपाक गेले जाल्यार आमकां आमचो कॉर्पोरेशन सांगता तुमकां आमी अरेस्ट करताले म्हणा कित्याक अरेस्ट करता आमी कितें चोर आता घेऊया अनेक एक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansulem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823-524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterers. Link Point. Advertising, Communication, Designing. Offers for audio-visual production support. Advertisement, Films. Corporate profile. Documentary. Weddings, conference recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, equipment hire. Call 9850089429. 750-7390960. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो रास्ता गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळ
आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण जमतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आणि जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता मोजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. विसवा उपरांत परतून एक फावट येवकार सरकार वा आमदार जर कसलेंय काम करता जाल्यार तातूंत लोकांचें सहकार्य म्हत्वाचें आसा अशें उपमुखेलमंत्री फ्रांसीस डिसोजा हांणी सांगलां. पर्रा वाठारांतल्या रस्त्याचे हॉट मिक्सिंगाचे कामाचो शुभारंभ केले उपरांत ते उलयताले. पर्रा वाठारांतली उरिल्लीं कामां जाता तितले बेगीन पुराय करतले अशें कोळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी सांगलां. ह्या वेळार थळावे सरपंच आनी हेर पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले. पर्राच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. Inaugural function hot mixing of internal roads of Parra. जितके internal roads Parra आहा ते सगळे hot mixing आमी proposal केल्लो आणि गव्हर्नमेंटान हो proposal sanction केला. 2 crore 14 lakhsचो project. All internal roads in Parra, each and every ward. ह्यो आमी क्रॉस ड्रेन्स शोल्डरिंग रिपेर करून आयज हॉट मिक्सिंग स्टार्ट करता. ऑनरेबल आमचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर धाकटुले आमच्या ह्या इनॉग्रेशनाक येयला आनी सगळे वाटेनसून आमकां हेल्प करता. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जावं WRD मिनिस्टर, ट्युरिझम मिनिस्टर, बाकीचे सगळे डिपार्टमेंट्स जे आहा आमचे कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितकी कामां चालू आहात हिंका सगळ्यांक तेंचो खंय तरी तेंको आहा. स्पेशली आमचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जेन्ना जेन्ना आमकां डेव्हलपमेंटाची गरज आहा वो कसलेच कितें प्रॉब्लम आसत जाल्यार पयलो आमी तेजे कडेन वयतात आनी इमिडिएटली ही टेक्स इट अप एंड सीज दॅट द वर्क वीच इज पेंडींग इज इमिडिएटली डन. हांव तेका देव बरें करूं म्हणटा आनी मे द ऑलमायटी गॉड ब्लेस हिम विथ गूड हेल्थ. म्हजी लोकां कडेन की रस्त्यार बांदी नाकात. बेकायदेशीर पासून करतलो जाल्यार सेटबॅक सोडून करा, फाटी करा. कित्याक ते रोखडेच मोडपाक येवचे न्हू, तुमकां लुकसाण जावचें न्हू. पूण तुमी सगळ्यांनी फुडाराचें चिंतपाक जाय. तुमकां डेव्हलपमेंट जाय, तुमकां विकास जाय, तुमकां सरकारान काम केल्लें जाय, पंचायतीन काम केल्लें जाय, आमदारान काम केल्लें जाय, मंत्र्यान काम केल्लें जाय. पूण तुमी ताका सहकार करपाक जाय. यू हॅव टू सपोर्ट. आनी म्हापशें हांव 100 कोटीचे सुवेज घालता. कालांगूट मायकल 100 कोटीचे सुवेज घालता. रस्ते सगळे खणटले, सगळे धुलो जातलो, आमकां सगळे त्रास जातले. पूण त्रास जाल्यार बरें जायना. कृष्णा मार्केटिंग आस्थापना मार्फत मडगांवात पर्यावरणाक सभ्य आशिल्ली ई रिक्षाचे लॉन्चिंग जाले. फातोर्ड्याचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी ह्या रिक्षाच्या विक्रीचो शुभारंभ केलो. ह्या वेळार तांचे वांगडा मडगांवचे नगराध्यक्ष दयानंद देवळकर, माजी नगराध्यक्ष आर्थूर डिसिल्वा, पालिकेची मुख्याधिकारी दिपाली नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्लेत. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. गोंय चलता ते भशेन गाडी चलताली मातशी आहा स्लो गडगडटा पयलीं, बट इट इज एन ऑल्टरनेट फ्युअल फॉर्म. आनी आज ग्लोबल वॉर्मिंग जाता, ओझोन लेयर डिप्लिशन जाता, तातूंत ऑल्टरनेट सोर्सीस ऑफ एनर्जी खंयी वापरप हें म्हाका दिसता बरें. ऑल्दो आमच्या गोंयांत 11 रुपया सवाय आहा पेट्रोल, जावन पसून म्हाका दिसता पब्लीक ट्रान्सपोर्ट इतलो आमचो सुदरूंक ना. आतां आमी आयकतात की प्रायवेट सेक्टराकूय बिंडुस्कर हांकां एंट्री दिल्ली आहा इन पब्लीक ट्रान्सपोर्ट. म्हाका दिसता एक ऑल्टरनेट फ्युअल फॉर्म वापरप हें गरजेचें, चड करून आमचें प्रदूशण ना जावपाक आनी आमचें एनवायरमेंट सारवार जावपाक. बेसिकली दिल्ली UPच्या स्टेटींनी खंय सायकल रिक्षा आशिल्ल्यो आनी थंय तेणी रिप्लेस सायकल रिक्षा आनी ते सायकल रिक्षाक एक्ट आशिल्लो. गोंयांत सायकल रिक्षा नाशिल्लो दॅर इज नो सेपरेट एक्ट फॉर दीस. सो तूं इनकमिंग असेंब्ली इलेक्शन आर यू रिकमेंड इलेक्शन assembly session. In this assembly session, you have to move on this thing. I will move for
पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आज आम आदमी म्हणटा तो फ्लेवर ऑफ द सीजन, बारीक मनीस सर्वसामान्य नागरिकाक ताजो फॉर्म ऑफ ट्रान्सपोर्ट सवाय जावचो, प्रदूशण नासतना जावचें हें जावपा खातीर ऑल्टरनेट जर कितें बील हाडूंक जाय वो तातूंत सजेशनां करपाक जाय एसेंब्लीन जाल्यार हांव करतलो. फाल्यां एका आतां एक फावटी पेपराची बातमी आयली, फाल्यां इट इज क्वायट बट नॅचरल की रिक्षा एसोसिएशन सगळी उबी जातली, तेका अलाव करची न्ही म्हणून. ते आता तुजी स्टँड कितें आसता? ना, रिक्षा म्हणटा ती म्हाका दिसता जो कोण एक्झिस्टींग इकॉनॉमी आसा ती डिस्प्लेस जावपाक जाय. एक्झिस्टींग इकॉनॉमीक ऑल्टरनेट फॉर्म्स जे येतात ते येवप कांय वायट न्ही, पूण खंयची एक्झिस्टींग इकॉनॉमी आज गोंयांत डिस्प्लेस जावपाक जायना हें हांव मताचो. ताका करून कोण आसलो कित्याक ऑलरेडी वी आर गोईंग थ्रू रिसेशन, कांयच तशें धंदो बरो ना गोंयांत, गोंयांतूच म्हणून जगभर आसा. सो ऑल्टरनेट इकॉनॉमी डिस्प्लेस ना जावपाक जाय, पूण तांकां जर कितें मनान हें आहा शंका जाल्यार ती काडूंक जाय आनी ती बरे भशेन काडूंक जाय. इट इज फायट डायरेक्ट ओपोज करतलो. बरें, सगळ्याच डेव्हलपमेंट ओपोज जायना. आज मॉल येतना दुकानदार ओपोज करता, WTO पास जाल्ल्या, FDI in retail आयिल्ल्या. So all this is part of the thing. You cannot stop development, but you have to factor in everybody. It should be a sustainable form of living. पत्रकार हो एक समाजात महत्वाचो घटक जावन आसा. पत्रकारा खातीर समाजांतल्यो वायट बरो घडणुको लोकां मेरेन पावता अशें वास्कोचे आमदार माविन गुदिनो हांणी सांगलां. मुरगांव पत्रकार लेखक संघाचे कार्यालयाचे उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार भाजप गोंय प्रदेशाचे सरचिटणीस नरेंद्र सावयकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्लेत. वास्कोच्यान किरण बोरकाराचो रिपोर्ट. आख्खे देशान आमी पळयतात, गोंयान आमी पळयतात, ल्हान वस्त आसूं व्हडली वस्त आसूं, कशी ल्हान वस्त सुद्दां व्हडली करपाक जाय हें आमचे पत्रकारांक खबर आसता. आनी तेंचे जे न्यूजपेपर येता काय मिडिया आमचे टेलिव्हिजन मिडियाचेर येता, डिजिटलाचेर येता, वेगळे वेगळे प्लॅटफॉर्मार जे ते दाखयता, खऱ्यांनी दाखयता ते कितले पावरफूल ते. आनी थोडी जायते फावटी वायट दिसता आसतलें की आमचे केन्ना ते विरोध बरयता तो आमकां बरें दिसता ते बरयता, पूण आमकां हें वायट दिसपाक जायना. जेन्ना आमी लोकांची कामां करता, जेन्ना आमी लोकशाय पद्दतशीर आमी काम करपाक जाय, जे तत्वाक सांबाळून आमी काम करपाक जाय, जेन्ना तशें एकदां जायना तेंची व्हडली आनी ती व्हडली जबाबदारी आसता की ते पॉयंट आवट करपाक, लोकांक म्हळ्यार हाडपाक आनी तेका सोल्युशन कितें तें आमी यो कितें एसेंब्लीन आसून ती एसेंब्लीचे भायर आसून ती हें आमकां कडेन करपाक. कित्याक आमी जर आमची लोकशाय बरे भशेन चलयतले जाल्यार आमी तेका मान दिवपाक जाय, आमी तेका सपोर्ट करपाक जाय. आज तुमी पळया नॅशनल लेवलार मिडिया कितले पावरफूल जाल्ले आसा. काँग्रेसीचे सुद्दां विरोधक कितले आनी गव्हर्मेंटाचे वा आमचे UPA सरकाराचे कितले विरोध येयला, म्हणून आमी तेचे विरोध जावपाचे. ते वयल्यान तेका हांव तरी तेची तोखणाय करता, बरें काम करता, आमकां सगळ्यांक सुदारपाक मेळटा. नाजाल्यार आमचे समाजान ही कीड जी आमकां वेगळे वेगळे तरेची कीड लागलेली आसा ती कीड आमकां भितरल्यान पोपट करून आमी सगळे काबार जातले. हांव अभिनंदन करता मुरगांव पत्रकार संघाचे की आज तांकां स्वताचो जागो मेळ्ळा. पत्रकारांक जागो मेळ्ळो आनी तातूंतल्यान तेंची रिपोर्टिंगाची वेवस्था बरी जावप ही अत्यंत काळाची गरज आसता. खूब फावटी आमी पळयतात की अजुनूय कांय शारांनी कडेन आसता की किंवा लोकेशन तशें आसात की ज्या जाग्यार पत्रकारांक एकठांय येवन वचपा खातीर जागो मेळना. आनी लोकांकूय जर कोणाक कितें जर खंयच्या ऑर्गनायजेशनाक जर प्रयत्न ट्रीट करपाचे आसा, सदरकार दिवपाचे आसा, सांगपाचें आसा जाल्यार कॉर्डिनेट करपाक सुद्दां कमी वता. म्हाका दिसता ह्या जागेंतल्यान हो प्रश्न ह्या मुरगांव पत्रकार संघातल्यान निश्चितपणान सुटतलो आनी एक बरें कॉर्डिनेटर अशे तरेचे एफर्ट्स ह्या मुरगांव पत्रकार संघाचे जातात. खबरापत्र सोंपोवच्या पयलीं पळोवया परतून एक फावट मुखेल खबरो. कॅसिनो बाबतीत चडशा नियमांची बांदणी पुराय, रोखडीच जातली अंमलबजावणी, मुख्यमंत्र्यांनी दिल्या माहिती. किसान मित्र योजनेन काय बदल, योजने खाला आता थळाव्या लोकांपैकी एकाक किसान म्हूण करतले नियुक्त.
मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांची घोषणा. कळंगुटे पुलीस स्थानकावेल्या सगळ्या पुलिसांची बदली करपाची आमदार मायकल लोबोची मागणी. बदली केली ना जाल्यार उपोशणाक बसपाची दिल्या शिटकावणी. तरीतल्यान आयचे खबरापत्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.